काणकोण तालुक्यातील गालजीबाग किनारपट्टीवरील कासव संवर्धनासाठी आरक्षित असलेल्या किनाऱ्यावर जन्माला आलेली जवळपास 100 कासवांची पिल्ले समुद्रात सोडण्यात आली. गालजीबाग आंगोद हे समुद्र किनारे कासव पैदासासाठी देशातीलच नव्हे तर आशियातील मुख्य किनाऱ्यांपैकी एक आहे. हांव आसा गालजीबाग समुद्र किनाऱ्याचेर आनी हो आमचो कासव संवर्धन बीच म्हूण रिजर्व दवरिल्लो आसा कासवा खातीर. कारण सिजना टायमार कासवीण हांगा अंडी घालपाक येतात आनी त्या अंडीचो स्टोर करून आमी दवरतात आनी हांगा त्या अंड्या पसून तांची कासव तयार जातात. पयर राती 82 कासवांची भुरग्यां हांगा जाल्ली आनी ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान समुद्रान तांकां सोडली आनी ताका लागून हो जो बीच आसा तो रिजर्व दवरिल्लो आसा आनी फॉरेस्ट हाजेर बरो देखभाल करता. तरी आसतना खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मात्शी कमी पडटा. तरी तांणी हाजेर बरी स्टडी करची. आज आमी ट्युरिस्टां खातीर व्हडले व्हडले बीच सामके निवळ आनी क्लीन करून दवरिल्ले आसात. तशें आयज गालजीबाग समुद्र एक कासवा खातीर क्लीन आनी बरो दवरचो आनी हांगा जे लोकांची चड रहदारी आसा ती बी मात्शी कमी प्रमाणान जावपाक जाय. कारण लोकांची संख्या वाडली की कासव अंडी घालपाक कमी येतात. कारण ते मात्शी भिल्ल्या कारणान मेळटा ती अंडी घालतात आनी ताजें प्रोडक्शन चड वाडपाक वता मागीर. ताका लागून हांगा जे व्हडले व्हडले प्रोग्राम जातात किंवां बारीक कितें एक्टिविटीज जातात ताचेर बी लगाम घालपाची गरज आसा. कारण कासव संवर्धन बी जे थोडेच आसात आनी ते सांबाळून दवरपाची अत्यंत गरज आसा. इन गोवा खातीर निशान प्रभुगांवकार काणकोण. काणकोण तालुक्यातील गालजीबाग किनारपट्टीवरील कासव संवर्धनासाठी आरक्षित असलेल्या किनाऱ्यावर जन्माला आलेली जवळपास 100 कासवांची पिल्ले समुद्रात सोडण्यात आली. गालजीबाग आंगोद हे समुद्र किनारे कासव पैदासासाठी देशातीलच नव्हे तर आशियातील मुख्य किनाऱ्यांपैकी एक आहे. हांव आसा गालजीबाग समुद्र किनाऱ्याचेर आनी हो आमचो कासव संवर्धन बीच म्हूण रिजर्व दवरिल्लो आसा कासवा खातीर. कारण सिजना टायमार कासवीण हांगा अंडी घालपाक येतात आनी त्या अंडीचो स्टोर करून आमी दवरतात आनी हांगा त्या अंड्या पसून तांची कासव तयार जातात. पयर राती 82 कासवांची भुरग्यां हांगा जाल्ली आनी ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान समुद्रान तांकां सोडली आनी ताका लागून हो जो बीच आसा तो रिजर्व दवरिल्लो आसा आनी फॉरेस्ट हाजेर बरो देखभाल करता. तरी आसतना खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मात्शी कमी पडटा. तरी तांणी हाजेर बरी स्टडी करची. आज आमी ट्युरिस्टां खातीर व्हडले व्हडले बीच सामके निवळ आनी क्लीन करून दवरिल्ले आसात. तशें आयज गालजीबाग समुद्र एक कासवा खातीर क्लीन आनी बरो दवरचो आनी हांगा जे लोकांची चड रहदारी आसा ती बी मात्शी कमी प्रमाणान जावपाक जाय. कारण लोकांची संख्या वाडली की कासव अंडी घालपाक कमी येतात. कारण ते मात्शी भिल्ल्या कारणान मेळटा ती अंडी घालतात आनी ताजें प्रोडक्शन चड वाडपाक वता मागीर. ताका लागून हांगा जे व्हडले व्हडले प्रोग्राम जातात किंवां बारीक कितें एक्टिविटीज जातात ताचेर बी लगाम घालपाची गरज आसा. कारण कासव संवर्धन बी जे थोडेच आसात आनी ते सांबाळून दवरपाची अत्यंत गरज आसा.